नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. आयज एक घटना घडामोड जाल्या आमच्या राज्यांत आणि खूप जाणांक तुमकांय सगळ्यांक खबर आसतली ती घटना कितें ती. राज्य मंत्रिमंडळाचे आज खातेपालट जाला आणि तातूंत दोन नवे मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मंत्रिमंडळात समावेश जाल्या. तातूंतलो एक मंत्री आसा आदले मुख्यमंत्री आणि राज्यांतले एक ज्येष्ठ नेते दिगंबर कामत आणि दुसरे आसा सभापती आशिल्ले पण आयजच ताणें सभापती पदाचो राजिनामो दिलो आणि तांचोय मंत्रिमंडळांत समावेश जाला. ते आसा काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर, जे ट्रायबल म्हणजे आदिवासी समाजाचे एक प्रबळ नेते गोंयचे अशें मानले वता. आजच्या ह्या मंत्रिमंडळ जे नव्यान कांय समावेश जाल्या दोग जाण, ताची चर्चा फाटल्या बऱ्याच तेंपा सावन चालू आशिल्ली. फाटली 2 वर्सां तरी जाली, म्हाका दिसता 2 वर्सां परसय चड टायम जालो की प्रमोद सावंत हांच्या मंत्रिमंडळांत कोण तरी 2 नवे किंवा 3 नवे मंत्री येतले आणि कोण तरी दोग जाण तातूंतल्यान वगळटले अशी चर्चा आशिल्ली. हे 2 कोण किंवा हे 3 कोण हे कोणाक खबर नाशिल्ली आणि ताचे वयल्यान अंदाज आनी अटकळां सगळे बांदताले. हालींच जाल्ल्या एका राजकीय घटनेंत आनी घडामोडींत राज्याचे सांस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडे हांकां प्रमोद सावंत हांणी आपल्या मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयल्ले. ताची कारणां ही वेगवेगळी आशिल्ली. त्या कारणांचें कांय लोकांनी समर्थन केलें, कांय लोकांनी सांगलें की तें सारकें आसा. स्वता मुख्यमंत्र्यांनी ताचें समर्थन केलें. पण स्वता गोविंद गावडे ह्या सगळ्या घडामोडींत खूश नाशिल्ले. तांचें म्हणणें की आपणाक खंय तरी टार्गेट केला अशें ताणें उलोवनूय दाखयलां ह्या पयलीं. तांच्या जाग्यार जो कोण मंत्री येतलो तो कोण तरी समाजाचोच आसतलो आणि खास करून रमेश तवडकरांच्या नांवाची चर्चा ही सुरू पयलीं आशिल्ली आणि गोविंद गावडे हांकां काडून उडयल्या उपरांत रमेश तवडकरांचे प्रवेश मंत्रिमंडळांतलो हो जवळ जवळ निश्चित जाल्लो. दुसरे जे मंत्री आसा ते कोण हाचे वयल्यान एक दुबाव आशिल्लो, कोण आसूंक शकता, पण कोण वतलो मंत्रिमंडळांतल्यान हें एक जवळपास निश्चित जाल्लें. ते आशिल्ले आमच्या नुवेंचे आमदार आणि राज्याचे पयलींचे आमचे मंत्री अलेक्स सिकेरा. अलेक्स सिकेरा हे प्रकृतीच्या कारणां वयल्यान फाटल्या कांय तेंपा सावन हे दुयेंत आशिल्ले आणि तांचें दुयेंत हे अशा इतल्या स्टेजीचेर आशिल्लें की तांकां चलपाक आनी काम करपाक त्रास जातालो. आतां तांणी आपल्या राजिनाम्याची इच्छा व्यक्त केल्ली अशें एक सांगलें वता. खरेंच तांणी राजिनामो आपूण जावन दिला काय कोणे तरी पक्षांतल्या किंवा सरकारांतल्या ज्येश्ठ लोकांनी तांकां राजिनामो दिवपाक सांगला हो विशय चर्चेचो जावंक शकता. पण राजिनामो कोणें दिवप आनी कोणा कडेन राजिनामो घेवप हाचो अधिकार मुख्यमंत्र्या कडेन नासता, कारण ते कॅबिनेटाचे चीफ आसता. हालींच एक अलेक्स सिकेरा हांणी आपूण राजिनामो दितलो किंवा आपूण राजिनामो दिवपाची तांणी एक हें केल्ली, घोशणा केल्ली. तांणी त्या प्रमाणे आपलो राजिनामो दिलो. सो 2 पदां ही प्रमोद सावंत हांच्या मंत्रिमंडळांत रिकामी जाल्ली. तर त्या पदांचेर आतां जशें हांवें सांगलां की रमेश तवडकरांचें नांव जवळ जवळ निश्चित जाल्लें. पूण दुसरें नांव हें दिगंबर कामत हांचेंच आसतलें काय आनी कोणाचें आसतलें हे विशीं थोडोसो दुबाव आशिल्लो. कांय जाण ठामपणान सांगताले की ते दिगंबर कामतूच आसतले. आमदार संकल्प बामणकर हांचें नांव तातूंत आसूंक शकता अशी एक परत चर्चा सुरू जाल्ली. पण निमणी लॉटरी ही दिगंबर कामत हांकांच लागली आणि अशे तरेन आयज दनपारां राजभवनाच्या दरबार हॉलांत ह्या दोगांचो सोपतविधी सुवाळो पार पडलो. खूबदां अशें जेन्ना खांदेपालट जाता किंवा मंत्रिमंडळांत भितर काही बदल जाता किंवा विस्तार जाता तेन्ना थोडीशी मंत्रिमंडळाची घडी ही वयर सकयल आणि थोडीशी हलपाची शक्यता आसता आणि ती जाता जेन्ना अशे तरेच्यो घटना घडटा.
दिगंबर कामत हे एक ज्येष्ठ नेते जांकां खूब प्रशासकीय अनुभव आसा. मुख्यमंत्री म्हणून काम केला, मंत्री म्हणून तांणी बरोच काळ काम केला आणि आमदार म्हणूनय ते 1994 सावन सलग हे मडगांव मतदारसंघांतल्यान निवडून येतात. सो तांकां मंत्रिमंडळांत समावेश तांचो जावचो अशी एक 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 मुवमेंट चलतालो. तांची तशी मागणी आशिल्ली अशें कांय लोक सांगता. मुख्यमंत्र्यांनी ताका हिरवो कंदील दाखयल्लो आणि दिल्लींतल्यान ताचे त्या संबंधीचे परमिशन हाडिल्ले. गोविंद गावडे हांकां काडपा वयल्यान मध्यंतरीच्या काळांत बरोच एक बोवाळ चलतालो. पण शेवटाक जेन्ना फर्मागुडी हांगा ती सभा जाली आनी मागीर सगळो इतिहास सगळ्यांक खबर आसा. ते सभेंत केल्ल्या भाशणाचो एक विपर्यास जालो काय कितें जालो ते आतां फुडें जातलें. गोविंद गावडेन हांणी सांगलां पयलींच की आपूण चुकीचें कांय उलोवना म्हणून. पण शेवटाक मुख्यमंत्री कितें तें ठरयता आनी त्या प्रमाणे गोविंद गावडे काडून थंय आतां रमेश तवडकर आयले. रमेश तवडकर हे म्हाका दिसता की दक्षिण गोव्याच्या राजकारणांत एक एक बॅलन्स करपाचें काम करतले ह्या फुडें. कारण मुरगांवांत माविन गुदिनो, सालसेटींत दिगंबर कामत, सांगे मतदारसंघात सुभाष फळदेसाय, काणकोणांत मंत्रीपद नाशिल्लें तें मंत्रीपद आतां रमेश तवडकर हांकां मेळ्ळां. फोंड्यांत 4 मंत्रीपदां आशिल्लीं. 4रांतली गोविंद गावडे गेले, ताका लागून आतां 3 जाण उरले. सुदीन ढवळीकर, रवी नायक आनी सुभाष शिरोडकर हे उरल्या. आनी अशे तरेन थोडोसो आनी बॅलन्स जावपाचो किंवा करपाचो एक प्रयत्न जाला दक्षिण गोव्याचो. आनी उत्तर गोव्यात तुमकां सगळ्यांक खबर आसा विश्वजीत राणे आसा, हळर्णकर आसा निळकंठ, रोहन खंवटे आसा आनी बाबूश मोन्सेरात आसा. सो अशे हे 4 अशे एकूण एक गणित सगळ्यांक जुळोवन मुख्यमंत्र्यांनी हाडलां. एक 3 म्हणजे फोंड्या आतां 3 जाले. निवडणूक ही 1.5 वर्साचेर आयल्या. 1.5 वर्सांतले म्हाका दिसता 1 वर्सूच तशें जर आमी एक राजकारणाचे म्हणून विचार केलो जाल्यार 1 वर्स हे सारकें. फुडले मागीर जे 5-6 म्हयने उरता ते सगळे अशे पोड म्हणा किंवा बाकीचे सगळे गोश्टी तातूंत ते म्हयने कशे वता तेच कळना. सो आतां जी खेळी आसतली, जो खेळ आसतलो तो 1 वर्साचो सगळो आसतलो आनी हे 1 वर्सांत जे राजकारण जातलें हातूंत आनी सुद्दां एखाद्या वेळार मंत्रिमंडळांत काही बदल जावपाची, एखादो दुसरो आनी मंत्री येवपाची किंवा एखादे 2 जाण वचपाची भायर अशी शक्यता आसा. शेवटाक राजकीय परिस्थिती आनी तातूंतल्यान राजकीय जे अपेक्षीत करता जी सत्ताधारी पक्ष आसा ते अनुसार काही डिसिजनां जातलीं. पण एकूण जर गोंयच्या राजकारणाची जर एकूण परिस्थिती पळयली म्हाका दिसता की जर हो मंत्रिमंडळ जर भितरले जे कांय बदल आसा ते 1-2 वर्सां पयलीं समजा जर जाल्ले जाल्यार आतां मेरेन काही गोष्टी आनी जातल्यो आशिल्ल्यो. आनी आतां ह्या वेळार म्हणजे आनी 3 म्हयन्यांनी, 4 म्हयन्यांनी, 5 म्हयन्यांनी परत एखादो निवडणुकीच्या लागीं आसतना एखादो बदल जावपाक शक्य आशिल्लें म्हणजे 1 वर्स बी अशें आसतना. पण म्हाका दिसना आतां ह्या फुडें तशें जावपाक शक्य आसा म्हणून. जालेंच जाल्यार एखादो दुसरो कोणी आतां उदोळ म्हणला तशें जावपाक शकता. जे मंत्री आज ज्या मंत्र्यांनी शपथ घेतल्या दिगंबर कामती कडेन खंयचें खातें वतलें किंवा रमेश तवडकर हांचे कडेन खंयचें खातें वतलें हाचे वयल्यान राज्यांत आतां परत एक नेटान चर्चा सुरू जाल्या. ट्रायबल अफेर्स जे मंत्रालय आसा किंवा मिनिस्ट्री आसा ती एखाद्या आदिवासीच नेत्या कडेन किंवा आमदारा कडेन आसची अशी एक पयलींच्यान एक मागणी येताली. दरम्यानच्या काळांत जेन्ना उटाच्या काही पदाधिकाऱ्यांनी तें उलोवन दाखयल्लें की आमच्याच समाजाचो त्या खात्याचो मंत्री आसपाक जाय, दुसरो मनीस आमचे प्रश्न आमची समस्या समजूंक शकना. अशा वेळार म्हाका दिसता की रमेश तवडकर हांचे कडेन तें खातें वचपाचें जवळपास निश्चित जालां.
दिगंबर कामत हांचे कडेन कितें वतलें हाचे वयल्यानय चर्चा आसा. एखादी PWD सारके खातें दिगंबर कामत हांचे कडेन वचूंक शकता, कारण ताका प्रशासकीय अनुभव, खात्याचो अनुभव तांचो खूब मोठो आसा. ताका लागून ते तांचे कडेन वचूंक शकता. बाकीची खातीं ही ज्या मंत्र्या कडेन आशिल्लीं, आतां गोविंद गावडे कडेन जें मंत्रीपद आशिल्लें क्रीडा, ते आतां रमेश तवडकर जांणी पयलीं हें खातें सांबाळिल्लें, ते तांचे कडेन वचपाची शक्यता आसा. अलेक्स सिकेरा कडेन आशिल्ली लॉ ज्युडिशियरी सारकी किंवा लेजिस्लेटिव्ह अफेर्स सारके खातें आसा, ते दिगंबर कामत हांचे कडेन वचपाक शक्य आसा, कारण अनुभव मोठो आसा. विधानसभेत 1-2 हें जातलीं आतां, आनी 3 तरी जातलीं आनी अधिवेशनां. तातूंत दिगंबर कामत एक स्ट्रॅटेजीक हें काम करूंक शकता त्या खातें आयलें जाल्यार. बाकीचे जो हें आसा सुरू जातलो, म्हाका दिसता की ह्या आजच्या शपथविधी उपरांत खूब मोठो बोवाळ गोंधळ जावपाची शक्यता आसा अशें दिसना. कांय जाणांनी आज म्हणजे जे कोण आशिल्ले कोण नाशिल्ले हाचे वयल्यान जेन्ना चर्चा जाताली, तर कांय लोकांचें लक्ष एका जोडप्या कडेन, म्हणजे मायकल लोबो आनी तांची घरकान्न डिलायला ही नाशिल्लीं हाचे वयल्यान एक चर्चा राज्यांत आज परत सुरू आशिल्ली. एखादें तांचें कितें दुसरें कितें काम अर्जंट आसूं शकता, ताका लागून ती येवना अशेंय जावंक शकता, किंवा ती वेगळ्या कारणां खातीर रावली आसूं येता. पूण एकूण जर सगळें पळयलें जाल्यार आतां खऱ्या अर्थान म्हाका दिसता की 1 वर्स तरी 1.5 वर्स ह्या मंत्रिमंडळान आपलो चेहरो एक स्पश्टपणान एक लोकां मुखार हाडपा खातीर यत्न करपाक जाय. कारण एक जर चीफ मिनिस्टर सोडले, लोकांचें हेंच मत आसा, जाल्यार बाकीचे मंत्री तशे दिश्टी पडना. बाकीचे मंत्री डिसिजनां घेता किंवा लोकांक फेस करता किंवा लोकांच्या प्रश्नाक जाप दिता अशें दिसना. ठामपणान काम करता आसतले, पूण तांचो फेस लोकांक दिसना. तो फेस आतां दिसचो पडटलो. एक मुख्यमंत्री संपूर्ण राज्याचें राजकारण किंवा संपूर्ण राज्याचें प्रशासन सांबाळपाक शकना. मुख्यमंत्र्यांक थोडी आपल्या कडेन आशिल्ली कांय खातीं आतां बाकी कडेन दिवची पडटलीं, आनी तांकां इंडिपेंडंट काम करपाक खातीर तांकां सांगचें पडटलें की तुमी तुमचे इंडिपेंडंट प्रत्येक गोष्ट विधानसभेत ती तुमच्या प्रश्नांची जाप आपणाक दिवपाक आतां मेळची ना, ती तुमकां दिवची पडटली. थोडी कामां करा, लोकां मुखार तुमी येया आनी लोकांक दाखोवन दिया की तुमी काम करता म्हणून. तातूंतल्यान सरकाराची आनी पक्षाची प्रतिमा तांकां वाडोवची पडटली स्वताची. जाल्यार म्हाका दिसता की येवपी निवडणुकीक ठामपणान तांकां वचपाक मेळटलें. नाजाल्यार विरोधक हे तशे आक्रमक जाल्या. प्रश्न इतले आसा की विरोधकांक प्रश्न पावचे ना. विरोधक जेन्ना एक एक प्रश्न घेवन रस्त्यार देंवपाक सुरू करतले, तेन्ना सरकाराक ते खूब जड वचपाक शकता. आनी विजय सरदेसाय आसूं, युरी आलेमांव आसूं, दोतोर कार्लोस परेरा आसूं, बाकीचे विरेश बोरकारा सारके आसूं, हे ज्या पद्दतीन विरोध करपाक लागल्या, प्रश्न उपस्थित करपाक लागल्या, म्हाका दिसता मंत्रिमंडळाची जबाबदारी आतां खऱ्या अर्थान वाडटली. कारण अधिवेशनांत हे प्रश्न उपस्थित जाता, ताका जापो दिवपाचे आसता. समजा जाप दिली ना जाल्यारय कांय वेळार तुमकां तशें कांय कोण हें धरना. पूण जेन्ना लोक रस्त्यार येवपाक लागता, अपोजिशन जेन्ना लोकांक रस्त्यार देंवयता, तेन्ना सरकाराच्या इमेजीचो प्रश्न आसता. ही इमेज सरकार कितले पर्यंत आपली राखून दवरता किंवा वाडयता, ताजेर खूब गोश्टी, खूब गजाली अवलंबून आसतल्यो. सो आज जे खातें पालट जालां, तातूंत रमेश तवडकर हांचे येवप हें पयलींच निश्चित आशिल्लेंच. पण आतां ह्या गजालीचो गोविंद गावडे हांचे वचपाचो जो सगळो विशय तयार जाल्लो, ताचेर कितें परिणाम जातलो हो सुद्दां आज चर्चेचो विशय सुरू जाला. की कांय जाणांक तातूंत एक राजकारणांतले पेच डावपेच किंवा काटश अशें दिसता. पण जर बारीक ओवरऑल विचार केलो जाल्यार शेवटाक न्यूट्रलायज करपा खातीरच ती निवड आसा अशें स्पश्टपणान दिसता. आनी गोविंद गावडे ट्रायबल समाजाचे, रमेश तवडकर हेय ट्रायबल समाजाचे. सो एक ट्रायबल गेलो, दुसरो ट्रायबल त्या पोजिशनाचेर आयलो अशें सांगपाक सरकाराक मेळटा. आतां रमेश तवडकरांच्या जागेर कोण येतलो हाचे वयल्यानय चर्चा ना म्हणल्यार आयज आयकपाक मेळटाली. आनी ती चर्चा ही
तातूंत गणेश गांवकर जे सावर्डेचे आमदार आसा आनी सद्या आपलें काम आपले पद्दतीन करता, तांचें नांव ह्या सभापती पदा खातीर आतां फुडें आयलां आज मोठ्या प्रमाणांत. तांकां मेळटा काय आनी कोणाक सभापती पद मेळटा हें पळोवचें पडटलें. तवडकर हांणी सभापती पदाची जबाबदारी तशी बरे तरेन हाताळ्ळ्या आनी गोविंद आपले गणेश गांवकर हे कशे सांबाळटले. जर तांकां मेळ्ळें जाल्यार आमकां फुडें दिसतलें. सो आयज आमी इतले मेरेनच थांबता. आमी ह्या विशया वयल्यान जेन्ना पोर्टफोलियो जेन्ना वाडटले म्हणजे खातीं जेन्ना वाडटले ते वाटल्या उपरांत आमी आनी एक हाजेर एनालिसीस करपाची एक आमची तयारी आसा आनी आमी ती करतले. तो मेरेन हो विशय जो आसा तो आमी हांगा थांबयता. आजचो हो एपिसोड, आजची ही चर्चा जर तुमकां आवडली जाल्यार तुमी लायक करा, तुमी ती शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. तुमी तुमचो सपोर्ट आनी तुमची एक व्हॅल्युएबल अशे तरेची तुमची सजेशनां म्हणजे तुमची सुचना ह्यो तुमी कमेंट बॉक्सांत आमकां जरूर धाडा. जांचे वरवीं आमकां एक काम करपाक उमेद येतली आनी आमकां समजा जर कितें कमी अदीक जाता जाल्यार आमी तें दिवपाचो तुमकां आमी यत्न करतले. हांव थांबतां. देव बरें करूं. असोच पळयत रावा न्यूज गोवा चॅनल.